land acquisition cannot happen until people are convinced, and the government has to tell us what are the benefits that will be accrued to us. We are the people who are going to give the land, no? So what are the benefits besides destruction? Now I also want to know what will be the benefits. Forget about the individuals. I'm talking about the state. In what way is the state going to benefit with double tracking? Right now, there is the pandemic going on. Okay, all the time we are talking about social distancing. How could this meeting be called? Now, I also have to tell you one thing. It appears that, I don't know whether I should say this. It appears that the CM is not aware of this, because sir asked me, where are we? Where am I? So I told him I'm at the Deputy Collector's office in Vasco. He says, for what? So we have to know who is calling the shots. Okay? And what is the benefit till today? There are two things that are very essential. One is for the representatives of the people to walk down the alignment, right, starting from the Mole to the extreme end of South Goa, and find out whether it is possible to double the track. And if it is, will those people who are living in those houses be able to live in those houses? Is that what we human beings strive for and work for all our lives? This is going to be total destruction of Goa, destruction of our environment, destruction of our heritage, and destruction of our lives. Besides total destruction of our health. What about coal dust pollution? Because it's a known fact. We know that the quantum of coal that is being transported through South Western Railway is going to increase so many more times. There will be 100 trains moving along the tracks in a day. So imagine the coal dust pollution. Imagine the noise pollution. Imagine the consequences of these pollutions on human lives. Why? Is this development? Can this be termed as development? It cannot, because it's going to destroy our lives. As it is, the people living along the alignment are suffering. Now you want to increase our suffering? For whose benefit? Now, if it is essential to carry coal, to which state is the coal being carried? To Karnataka. Take the coal, use the ports that Karnataka has. Karnataka is not devoid of ports. Let the coal go to the port and then let it go through the state. Why are you using Goa as a corridor? Stop using Goa as a corridor. Just because Goa is a dot-sized state, let us not forget that Goa is supposed to be the pearl of the Orient. Goa is loved not just by the people of Goa, not just by the country, but the whole world. तुवें आखे गोंयांत स्प्रेड करूं सोदता काय सेक्शन 144 कलेक्टर लायता कोविडा लागून आनी सेम दुसरे दिसा तुमी ह्यो नोटिसीस लोकांक दितात आनी कोविड आनी लोकां भितर स्प्रेड करपाक ट्राय करतात. हें सामकें लोकांचे विरुद्ध आसा आनी एक भशेन दाखयता की सरकार कोविडाचो फायदो घेवन हें एक्विजिशन मुखार व्हरोंक सोदता. पूण गोंयांत कोळसो नाका क्लियरली सांगता की आख्खो लोक गोंयचो ह्या प्रोजेक्टाचेर ऑपोज आसा. आयज रेफरंडम केलें गोंयांत जाल्यार गोंयचो एकवटान मेमोरेंडम दिलो कलेक्टराक की पर्सनल हियरींग पोस्टपोन करचें म्हणून. आयज परत आमी सेकंड मेमोरेंडम दिला जे पर्सनल हियरींग पळय आयज 19 to 27 पळय प्लॅन केलेलें आसा ते कलेक्टराक सांगला फाटीं घेवचें. कित्याक हेल्थ एडवायझरी आसा फॉर सिनियर सिटीजन आनी तितून क्लियरली म्हणलेलें आसा की सिनियर सिटीजनान घराच्यान भायर वयचें न्हू म्हूण. आतां हेज्या पयलीं आमी एटलिस्ट मोर देन 5 times ऑब्जेक्शन धाडलेलें आसा. त्या भायर ऑल पंचायत्स इन गोवा तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन धाडलां आनी सांगलां कितें ही डबल रेल्वे लायन पळय आसा ही कोल एक्सप्लेनेशनाक येता. आतां जेन्ना सगळे गांवचे लोक गांवचे पंचायत सांगता की हें जें डबल ट्रॅकिंग आसा हें कोलाक लागून आमी कलेक्टराक सांगपाक सोदता की हे पर्सनल हियरींग ताबडतोब ड्रॉप करचें आनी लँड एक्विजिशन जो आसा तो फाटीं घेवचो. कित्याक आयज मुर्मुगांव जो आसा कोवीड पीक जालेलें आसा
कोवीड डेथूय जालेले आसा आनी गोंय जे आसा मॅक्सिमम डेथ जाला पर बिलियन इन इंडिया. हो कित्या खातीर जाला? हे आयज पोल्युशनाक लागून जाला या कोविडाक लागून जाला आमकां खबर ना, पूण पोल्युशन जे आसा हे कोवीड केसीस आनी कोवीड डेथ एग्रिवेट करता. आनी सरकारान गोंयचे इंट्रस्ट घेवपाक जाय. डेप्युटी कलेक्टरान सांगला पूण कलेक्टराक फोन मारून उलयतलो म्हणून. सो हांव मागता कलेक्टराक आनी गोंयचे सीएमाक हे जे ड्राकोनियन प्रोजेक्ट जे आसा, सालाजार अशें रूल कशें जाला आयज. एक सायड रेल्वे जे आमी क्वेश्चन करता, रेल्वे म्हणटा आमी पोर्चुगीज सिटीजन. अरे आमी डेमोक्रेसीन आसा. सरकारान प्रूव करपाक जाय की हो डेमोक्रेटीक रूल हो सालाजार रूल. हो सालाजार रूल आतां फाटी घेवपाक जाय आनी लोकांचे जे डिमांड आसा तो आयकून घ्या म्हणून हांव सरकाराक मागता. काँग्रेस पार्टीचो आयज आमचे डेलिगेशन आमचे यूथ काँग्रेस जावं, आमचे जनरल सेक्रेटरी, बाकीचे आमचे सगळे ऑफिस बॅनर, तशेंच आमचे बाकीचे सगळे NGOs, आमचे मुरमगांवचे स्पेशली मुरमगांवचे सगळे सिटीजन आयज सगळे जाण भायर सरलेले आसा. आनी हांगा जी पर्सनल हियरींग दवरलेले न्यू झोनाचे ते कशे तरी पोस्टपोन करपाक लागून, कित्याक आयज हे जे गोवोरमेंट आसा इलिगली लँड एक्विजीट करपाक सोदतात आनी ते कोणाच्या प्रेशराचेर आसा, ते रेल्वेच्या प्रेशराचेर आसा. आनी तेच्या लागून तेंची आयज फर्स्ट हियरींग दवरलेली. आयज 19 तारखेक तशेंच 20 तारीख 21 तारखेची 27 पर्यंत हियरींग दवरलेली आसा. आतां आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मेळून ताका सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केल्या उपरांत टेक्निकल पॉयंट सगळे सांगल्या उपरांत तो एग्री जाला आनी तेणें आयची जी आसा हियरींग आसा ती डिफर केला. पण आमी ताका डिमांड केल्या फक्त आयची हियरींग डिफर नाका, आमकां टोटल अप टू 27 जितली हियरींग दवरला ती सगळी डिफर केलीच जाय. सो तेणें म्हणल्यार ते आपल्या कडेन पावर ना, ते आपल्या कलेक्टरा कडेन उलोवंक जाय. सो तेणें आमचे कडेन 15 मिनटां टायम मागलेलो आसा आनी तेच्या लागून आमी भायर येयलेले आसा आतां 15 मिनटांक लागून. आनी तो आमकां कितें तें डिसिजन सांगतलो. पण एक आयज वायट गजाल दिसता कित्याक जो रेल्वे एक्ट केला तेच्या लागून आयज आमकां गोंयकारांक त्रास जाल्लो आसा. तसोच ताका आमी सांगलें आतां NPT तो शिपींग पोर्टाचो एक्ट येयलेलो आसा. आयज जेन्ना पोर्टाचो एक्ट येयला पोर्ट NPT जाय तशें आपल्याक करतले, जितली इनिक्विटीज फिलिंग्स आसा हे आसा ते सगळे करतले. तेजे भितर गोवोरमेंटाक कसलो फायदो आसपाना, रेव्हेन्यू आसपाना, काय आसपाना. पण आयज ही खंय तरी जे चल्लां पळय आनी स्पेशली हे चल्लां ते फक्त ही डबल ट्रॅकिंग कोणाक लागून, फक्त अडानी, जिंदाल आनी जे वेदांत आसा हे 30 जाणांक लागून हो फक्त डबल ट्रॅकिंग चल्ला. हेजे भितर सिटीजन जे लोक आसा पॅसेंजर ट्रेनी वयपाना, फक्त कोल लोडेड विथ कोल ह्यो ट्रेनी वयतली. सो तेज्या लागून जेन्ना तुमी फक्त प्रायवेट कंपनीक बेनिफीट जावपाक लागून तुमी आमची गोंयकारांचे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता घरां आनी लँड, शेतां आनी बाकीची जी आमची बरी एन्शंट घरां आसलेली, जाल्यार एक खंय तरी वायट गजाल. आमी आतां ताका ऑब्जेक्ट केला आनी आमी डेप्युटी कलेक्टराक सांगला जर आयज ते फुडली जी आसा ती डिफर करना जाल्यार एवरी डे आमी अशाच लोकांक घेवन रस्त्यार रावतले आनी हियरींग घेवपाक दिवपाना.